कांय दिसना रातचें. अरे ह्या रुखाचे कांय आमकां अंदाज येना, कांय ना. रुखाक चड पावस पडल्यान कितें पडलो काय कितें कांय समजना. पूण असो दिसतालो हो पडपाचो असो. पडपा असो कांय अजिबात तेजे संभव नासलो. अशी परिस्थिती आतां कसो पडलो अकस्मात आमी पळय आतां घराक आवाज जालो म्हणल्यार आमी ते आतां पास जाता म्हणल्यार येवचें पडलो. आतां आमी पळयल्लें ऑलमोस्ट तुमच्या घरांतले चडांत चड पार्ट डॅमेज जाल्लो आहा. आतां पळय चडान चड पळय ते पाटी बिटी सगळें हालोवन गेला म्हणल्यार आतां तेजी बरोच बरोच चड डॅमेज आहा. कमी म्हणल्यार म्हाका दिसता अंदाज हांव सद्या तरी करूंक शकना अशें आहा. तेका लागून हांव आतां कितें म्हणटा, आतां एक आधार स्तंभ म्हणून कितें तरी कोणी तरी म्हाका फास्ट हें करचें, आदार करचो अशें हांव म्हणटा. जाल्यार आतां फायर ब्रिगेड आपयली, आतां येतली, आतां तेजे नंतर कळटलें म्हाका कशें कितें जाल्लें. आनी आतां तो थिंगसान तो निकळोन पडला, मोडोन पडना तो, तो निकळोन पडला, उमटला. उमटाला. पूण उमटोवपा कंडिशनान नाशिल्लो. उमटोवपा कंडिशनान आसलो तो, पूण आतां ती जमीन गलगल्ल्यान मोव जाल्ल्यान, पावस चड पडलो आनी जमीन मोव जाल्ल्यान एखादें तो निकळोन पडोंक शकता. नाजाल्यार तेजें कांयच हें नासलें, पडपाचें कांयच लक्षणां नासलें. पूण तो आतां कसो पडला कितें आमकां कांय खबर ना. फक्त आनी एक आमगे निमीत म्हणटा तें पावस चड पडल्यान गलगलोन हें जाता, जमीन मोव जाल्ल्यान. आतां तुमकां रावपाचें एरेंजमेंट बी घरांत तुमगे ऑलमोस्ट सगळें उदक येयलां, आमी पळयल्लें आसा. हय. कशें कितें करतले तुमी? आतां कसो तरी कितें तरी अरेंजमेंट करचें पडलां. आतां रातचें म्हणून खंय वयतलें, घर सगळें ओपन उरल्या भशेन जाल्लां, ते वयता पण तरी खंय अशें म्हणटा हांव. तेका लागून आतां हें करचें सामान हें तें कितें कितें आसा आनी येवच्यान तेवच्यान लोक ते लमाणी हे ते भोंवताय म्हणटकीर म्हाका हिंगा बसोन रावचें पडलां अशें म्हणटा.